बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूंक. तुमची सवे आसूं. मोगाळ बाबा भयणीनो, तूं क्रिस्त जिवे देवाचो पूत हो जबाब सिमोन पेद्रूचो जेजू मानून घेता आनीक ताका ह्या बाबाचो इनाम कसो स्वर्गाराचे चावयो दिता. बाबा भयणीनो, बावतिजमांतल्यान म्हाका आनी तुमकां ह्या क्रिस्ता जेजूक संस्कार आसात. घेतला काय आमी मानून जेजू क्रिस्त जिवे देवाचो पूत म्हूण हो तो भावार्थ आमच्यान उच्चारूंक जाता काय? हेच तें तेणें भावार्थाचें जेजूचेर रोखून आमी थेवूंक आनी जेजू जिवे देवाचो पूत वळखून घेवन आमच्या जिविताचो समर्पण ताका करूंक, जिविताचें समर्पण ताका करूंक ह्या मिसांत बापा सादार आमकां सगल्यांक मागुया. आनी पवित्र बलिदानांत फावो ते बरी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांचो गुडास करुया आनी देवाताय आनी एकामेकाताय भगसणे मागुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ते पासत भाग्योन सदांच आंकवार मारीक सगळ्या देवतांनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सुमिया काकलूत कोर. सुम्या काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. सुमिया काकलूत कोर. सुम्या काकलूत कोर. मोहिमा देवाक उंचर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया, सर पदवेदार देवा बाबा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता. तुज्या दोन वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सुमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या सदा. सुमिया देवा देवाची शेळी, तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकूत कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. अगेपणान आमची मागणी करुया. जें सगलें आमी मागूंक सोदता त्या वेळार ह्या मागण्या बरोबर बापाक भेटोवया. आमकां जण एकल्याक आनी आमच्या कुटुंबाक अखंड भावार्थाचें देणें मागुया. जिव्या जेजूचेर थीर भावार्थ दवरूंक आमकां आदार मागुया. देवा आमच्या बापा, तुज्या भुरग्यांक एका मोनाची आनी एका काळजाची तूं करताय. जें तूं आमकां फरमायताय ताचो मोग करूंक आनी जें तूं आमकां बासायताय ती आशा धरूंक बोलेपणान आमकां फावो कर. आनी अधीर संवसारांत सर्गीच्या सदां तोखतल्या सुखाचेर आमची काळजां तीर करून दवर. आमी मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, जो खरो देव पवित्र आत्म्या सांगाताची येता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. चितान देवाचें उतर आयकुया.
इसायस प्रवदेच्या पुस्तकावेलें वाचप. शबानाक राजमालाच्या कारभाऱ्याक सर्वेस्पोर अशें सांगता, तुजे जुटे वेलो हांव तुका निकळावंक वेता, तुज्या जाग्या वेलो हांव तुका सोकला उडोवंक वेता. आनी त्याच दिसा म्हज्या चाकराक एलियाकिमाक हिल्कियाच्या पुताक आपयतलो. तुजें राजकीय वस्त्र ताका घालतलो, तुजो पट्टो ताका बांदतलो आनी तुजी पदवी ताचे आदी करतलो. जेरुसाल्यांत राजवटल्याचो रावतल्याचो आनी जुदाच्या गोरण्याचो तो बापूय जातलो. ताच्या भुजार दाविदाच्या गोरण्याची चावी घालतलो. तो उगडीत जाल्यार कोणूच धांपचो ना आनी तो धांपीत जाल्यार कोणूच उगडचो ना. कोणटी कशी हांव ताका सुरक्षीत जाग्यार लायतलो. आपल्या बापायच्या गोरण्याक तो एक मोहिमेचें शिवासण जातलो. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब तुजो मोग सासणांक तोखपाचो सर्वेस्परा तुज्या हातांचेर वचनेक सोडूं नाका. सगळीं म्हणुया, तुजो मोग सासणांक तोखपाचो सर्वेस्परा तुज्या हातांचेर वचनेक सोडूं नाका. म्हज्या तोंडांतलें प्रार्थन आयकून घेतलें म्हूण सर्वेस्परा. सगल्या काळजान हांव तुका दिन वाचतां. तुज्या दुता मुखार तुजें किर्तन गायता. तुज्या पवित्र मंदिरा मुखार साश्टांगी तुका नमस्कार करता. सबाब तुजो मोग सासणांक तोखपाचो सर्वेस्परा तुज्या हातांचेर वचनेक सोडूं नाका. तूं बरो आनी विस्वाशी, सोगटा परस व्हरतें तुजें नांव. तुवें दिल्लें उतर देखून तुजें नांव वाखणटा. तुका उलो मारलो त्या वेळार तुवें म्हजें आयकलें आनी म्हजें काळीज गोठ केलें म्हाका दिरान बोल्लोय. सबाब तुजो मोग सासणांक तोखपाचो सर्वेस्परा तुज्या हातांचेर वचनेक सोडूं नाका. सगल्यावन श्रेश्ठ सर्वेस्पोर तरी तो खालत्यांक पळयता, पूण गोरवान बोलल्यांक तळकून पयस दवरता. तुजो मोग सर्वेस्परा सासणांक बालता तोखता. तुज्या हातांनी म्हाका रोचलाय, आतां म्हाका सोडूं नाका. सबाब तुजो मोग सासणांक तोखपाचो सर्वेस्परा तुज्या हातांचेर वचनेक सोडूं नाका. पाग्योन पावलोन रमकारांक बरयलोले चिटी वेले वाचप. कितलो म्हूण कोल समदीर देवाचे ग्रेस्कायेचो, ताचे जाणवायेचो आनी ताच्या गिन्यानाचो. कोणाच्यान ताचो ताव घेवंक जायत ताच्या निर्णयाचो. ताच्यो मांडण्यो कोण सोदून काडटलो. सर्वेस्पराचें मन कोण तरी जाणो जाला. ताचो बुदवंत जाल्लो कोण तरी आसा. ताका आदीं पयलीं आपणें दान तेणें दिलें, देखून आपलो उपकार ताणें फारीक केलो अशें म्हूण आसा. सगलें ताचे कडसून आयलां, सगट ताचे उदेशी आनी ताचे पासत जालां. ताका सासणाच्या सासणांक मोहिमा. आमेन. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक विरामुया. Sorvespora, zui, zui, sorvespora. Sorvespora, zui, zui, sorvespora. Sorvespora, zui, zui, sorvespora. Sorvespora, sorvespora, zui, zui.
तूं कळप आनी ह्या कळपाचेर हांव म्हजी सोबा बांदतलो आनी आमी कोणाचे दारवटे तिचेर जैत व्हरचे नात. Solves mora, zoe, zoe, solves mora. Solves mora, zoe, zoe, solves mora. Solves mora, zoe, zoe, solves mora. Solves mora, solves mora, zoe, zoe. Sorvespor तुमचे सोबे आसूं. तुमची सोबे आसूं. माथेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. फिलिपाचे शेजाऱ्याच्या प्रांतांत येतोच जेजून आपल्या शिसां कडेन विचारलें, मनशाच्या पुताक लोक कोण सदरतात? आनी तांणी जबाब दिलो, कांय जाणां स्नान जाता जिवांव, कोण कोण एलिशा, दुसरी जेरेमियस वो प्रवाद्यांतलो कोण एकलो अशें म्हणटात. ताणें विचारलें, तर तुमी हांव कोण म्हणटात? तेन्ना सिमा पेद्रू असो उलयलो, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. जाप दिवन जेजून म्हणलें, सिमांव जोनाच्या पुता, तूं सुभागी, कितें रोगता मास्सान न्हय पूण स्वर्गांत आसता म्हज्या बापान हें तुका उक्तें केलें. तर हांवूय तुका सांगता, तूं कळप आनी ह्या कळपाचेर हांव म्हजी सोबा बांदतलो आनी आमी कोणाचे दारवटे तिचेर जैत व्हरचें ना. हांव तुका सर्गीच्या राजाच्यो चावयो दितलो. तुमी संवसारांत बांदचें तितलें स्वर्गार बांदलोलें जातलें आनी तूं संवसारांत सोडचें तितलें स्वर्गार सोडलोलें जातलें. मागीर ताणें आपूण क्रिस्त म्हूण कोणाकूच सांगिना जावंक शिसांक कोर आज्ञा दिली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ बाबा भयणीनो, साद्या आमच्या जिवितांत आमी म्हणटा हो मनीस बरो, हो मनीस समजिकायेचो, हो मनीस वायटोवो, हो मनीस रागिश्ट, हो मनीस बऱ्या मनाचो काळजाचो न्हय. हें आमचें इवॅल्युएशन जावन आसा दिसा दिसपटी जिवितांत जेन्ना आमी एकामेकाक भेट्टा. साद्या उतरांनी मनीस कोण तो ताची उतरां आनी कोरन्या वरवीं आमी पारखिता. चडशे फावटी मनीस कोण तो ताची उतरां आनी कोरन्या वरवीं आमी पारखिता. बाबा भयणीनो, जेजू कोण तो एके भाशेन ताची उतरां आनी कोरन्या वरवीं पोरजा पारखिताली आनी हाका लागून म्हणटाले शीस दर्यांत आसतना मोड थारोयलें तेन्ना कोण जायत वो वारो आनी दर्या देखून ताचें आयकता. बाबा भयणीनो, जेजू कोण? हो आज हो प्रश्न आयच्या शिव वर्तमानांत विचारलेलो जेजूनूच शिसांक आमकां दिसून येता. शिसां लागीं गजाल करता जेजू आनी विचारता, लोक म्हाका कोण म्हूण म्हणटात? आनी तेन्ना शीस सांगतात लोकांचे जबाब. कोण कोण स्नान जाता जिवांव, कोण कोण एलिशा, दुसरी जेरेमियस आनी पुरोवाद्यांतलो कोण एकलो अशें म्हणटात. लोकांनी जेजूच्यो कोरन्यो उतरां पळयल्लीं. कसल्या अधिकारान तो लोकांक बरें करतालो, पिडा काडटालो, देंवचार काडटालो, पातकां बक्षितालो, जिवीत दितालो.
तें ताणें अनुभवल्लें आनीक ताचो अनुभव जावन आसलो तो एक ओचऱ्या करपी कसो, तो एक जुआं बातिस्त, एलिजा, जेरमियास प्रवद्यांतलो कोण एकलो अशें म्हणटात म्हण. आनी तेच घडयेक जेजूची सांग विचारता, तर तुमी हांव कोण म्हणटात? तुमी म्हजे बाराबर भोंवतात, म्हजें आयकतात, हांव उदोर परगडटां, ओचऱ्या विस्मितां करतात तें तुमी पळयतात, म्हजे बाराबर जेवतात खातात, तुमी मिलाग्री पळयल्या 5,000 लोकांक बसल्या ती 2 नुस्तीं आनी 5 उड्या घेवन. तुमी कोण म्हणटात म्हाका? कित्याक शीस लागशिल्ल्यान सुमयाचो फाटलाव करताले, दीस रात ताचे सांगाता आसले. आनी ते घडयेक 12 मदलो सिमांव पेद्रू उठ्ठा आनी म्हणटा, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. यू आर क्रायस्ट द सन ऑफ द लिव्हिंग गॉड. तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. बाबा भणीनो, आमी पेद्रूच्या जिविताचेर नदर मारची गरज. आमी तर मातेवाच्या शुभ वर्तमानांत पळयलें जाल्यार 14व्या स्वरांत 22 ते 33 वळींत आमी पळयता जेजू मागणें करूंक येता 3 सांजे वेळार आनी शिसांक परत धाडटा दर्यांतल्यान पेले थोडी. आनी थंयच्यान पळयता शीस उदकांत लारा मदें आसात ते, आनी देंवून उदकाचेर चलून येतात, शीस बोब मातात पूत म्हूण समजून. आनी तेन्ना जेजू म्हणटा, भियेनाका, हांव तो. आनी तेन्ना पेद्रू म्हणटा, तूं क्रिस्त जाल्यार म्हाका उदकाचेर चलून येवं दी. आनी हे म्हणटा जेजू आनी उडी मारता उदकांत, चलूंक लागता. आनी जेन्ना ताची नदर सुमया वेली कडसडटा तेन्ना बुडूंक लागता. आनी तेन्ना म्हणटा, सायबा म्हाका पाव, सायबा म्हाका वाटाय, हांव बुडटां. आनी ते घोडये जेजू ताका हात दिता आनी उंच मारता. दोगोय पोळ्याचेर येतात. आमी तर मातेवाच्या शुभ वर्तमानांत 26व्या स्वरांत गेल्या जाल्यार 70 वळींत आनी उपरांत आमी पळयता थंयसर जेजू पेद्रू नाकारता. हांव वळखोच ना म्हणटा. तुमी कोणाची खबर करतात ताका वळखोच ना, हांव समजोच ना तुमी कितें म्हणटात तें. आनीक हें सगलें ताच्या जिवितांत आसुनूय आज तो म्हणटा, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. आनी ते घडयेक रोखडोच जेजू म्हणटा, सिमांव जोनाच्या पुता, हें रोगता मास्तानूय पूण स्वर्गार आसता म्हज्या बापान तुका कोडीत केलां. आनी देखून म्हणटा, तूं कोडप, ह्या कोडपाचेर हांव म्हजी सोबा बांदतलों. आनी हें कोणाचें दारमोटे तिचेर सोयत वर्शेनांत हांव तुका स्वर्गाराचेर साठ्यो दितलो. संवसारांत बांदचें तितलेंय स्वर्गार बांदलेलें जातलें आनी संवसारांत सोडचें तितलेंय स्वर्गार सोडलेलें जातलें. हे भाशेन पेद्रूच्या भावार्थाची तपासणी करता. आनी तपासणी केल्या उपरांत ताका इजुड्डी बासायता. वडील जावंक जी पवित्र सभा जेजू कडची आसलो ताचो, कित्याक हे ताच्या भावार्थाचेर आख्खी पवित्र सभा ते घडयेक ते आतां मेरेन थारलेली आसा. त्या भावार्थाची खोलाय, हे भावार्थाची रुंदाय जेजू ह्या उतरांनी पेद्रूची मानून घेता. बाबा भणीनो, आज आमी आमकां विचारया, हांव सोत मानून घेता तो जेजू कोण? हो एक प्रश्न म्हाका आनी तुमकां याद न्ही कसो. आनी तुमी लौकिका कशी पवित्रस्थानांतल्यान बाबा भणीनो आमी जेजूक आपणायला. जेजूंत आमी रिगल्या, आमकां बुडोवन काडल्यांत. देवचाराची आसली ती आमकां जेजूची केल्यांत. जेजू म्हाका कोण एक घडयेक. बाबा भणीनो, जायत्या भासांचे आमी जबाब दिवंक जातात.
पूण म्हजो खासगी पर्सनल रिस्पॉन्स आतां कितें जेजू म्हाका कोण तो सांगता हो उलयता तो म्हणटा तेन्हूय तुका जेजू कोण हू इज जीजस टू यू तुका जेजू कोण हाचो जबाब आमी चड एकल्यान दिवची गरज बाबा भयणीनो जायते भासांचे जबाब पवित्र पुस्तकांतल्यान आमकां मेळटात आमी तर कोडकारांची खबर केली जाल्यार कोडकारांक जेजून बरें केल्लें तांकां जेजू जालो हे कोण दितलो देव गॉड हू हिल्स हे कोणी दितलो देव जायते वेले देंवचार काडलेले जेजून हे देंवचार काडले मनशांक जाले जेजूएक सोडयतलो देव जीजस इज अ लिबरेटिंग गॉड जायरूस हाचे धुवेक मरणांतली परत उठायल्ली परत जिवीत दिल्लें मरणाच्या तोणीर पावल्ली तिका जातलो देव जिवीत दितलो जेजू जिवीत दितलो देव जीजस वन द गिवर ऑफ लायफ मारी मागदलेन्याक तिचे वेले 7 देंवचार काडले पातकां बक्षिल्लीं तिका जाता जेजू एक बक्षितलो देव अ गॉड हू फॉरगिव्स आनी आमा पातक्यांक जेजू जाता साल्वार करतलो देव अ गॉड हू सेव्स बाबा म्हणिनो तर म्हाका जेजू कोण हो विचार आमी आज दिवंक जाय जो विचार तूं दिताय ते भाशेन तुजें जिवीत तुजो बाबा तुजी जिविताची चाल जावंक जाय नाजाल्यार ते बेश्टे आमचे उतरांनी बडबडलोले आनी लुकाच्या शुभ वर्त म्हणजे जो म्हणटा ते भाशेन आनी देवाच्या ही बोर्जां फक्त म्हाका ओठांनी वाकणटा तांचे काळीज म्हजेसून पयस आसा ती म्हज्यान तुमची गोत जावंक शकता बाबा भयणो आमकां बावतिजमाचें देणें मेळ्ळां आनी बावतिजमांतल्यान ह्या भावार्थाचें देणें मेळ्ळां आज आमी विचारुया आमी सोत मानून घेता तो जेजू जिवो देव जिव्या देवाचो पूत हो बेश्टे आमचें उतरां आमच्या चालत्या जिवितांत आमी कोणाशी धांवता तें पळोवया आमी येता जेजूशी ताका उलो मारता आमकां पाव म्हूण मागता बाबा भयणीनो पेद्रून जबाब दिलो तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत हो जबाब बोकोंड जबाब आनी रोखडो जेजू म्हणटा तुका रोगता मासांनूय हें पळयलां पूण बापान जो स्वर्गार आसा ताणें तुका पळयलां आज हेच मिसाचे भेटेंत आमी वांटूं येता हो जिवो जेजू आमकां मेळटा ताच्या उतरांतल्यान यादनिकांतल्यान एकठांय जाल्ल्या पोरजेंतल्यान पवित्र कमुन्यांतल्यान कितले फावटी आमी जेजू घेतला काळजांत कितले फावटी आमी देवाचें उतोर वाचता कितले फावटी आतां कडेन जायना आमच्या लागीं मिसांत वांटो घेतला कितें म्हूण घेतला जिव्या जेजूक मेळूंक वता म्हूण हो आमी एक चाल जाल्ल्या परी केला आतां पर्यंत टीव्हीचेर युट्यूबाचेर आमी हे मीस पळयता कसले मनान आमी घेता हे मीस उपरांत तें पॅन्डेमीक सोंपतोच आमी मिसाक येवंक जाय गरजेन कसले मनान आमी येतले शेळमोळायेन ना घरा लागीं आमकां पळोवंक मेळटा मीस ह्या मनान हो हांव जिव्या जेजूक खास भेटूंक वेता जिवो जेजू म्हाका खास पेट्टलो मोज्यांत येतलो म्हाका वेंगयतलो म्हाका बक्षितलो म्हाका पावतलो हें ओळखून घेवन हांव ताचे बाबार धरतां हो बेश्टे शेळमोळायेन बाबा भयणीनो जिवो जेजू हे मिसांतल्यान म्हाका तुमकां मेळटा घोडे खास आमच्यांनी जेजू कुमनेवाच्या साक्रमेंता वरवीं शेवूंक जायना घेवंक जायना ओत्मीक वाटेन ताका घेवंक आमी काळजाच्या खोलायेंतल्यान ओळखून घेवया भावार्थ हो दिसा दिसपट्टी उतरांनी कोन्या वरवीं जियोवया आनीक जेजू क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत हें ओळखून घेवन ताची परगोडणी करून वावरुया आमी तर धर्माच्या इतिहासांत 16व्या वेस्वरांत 31 वळींत गेले जाल्यार भाग्यवंत लुकास बरोवन सांगता बिलीव इन जीजस यू एंड युअर फॅमिली वील बी सेव्ड सुम्या जेजूचेर बाबार दवर तूं
तुका तुज्या घराव्यान थारोवन मेळटली. तोच लुकास बरोवन सांगता धर्मपुताच्या इतिहासांत 4व्या स्वरांत 12वे वळींत मोळबा खाला चडवण दिवंक शकता तसलें दुसरें नांव देवान दिवंक ना. दिलां तें जेजू क्रिस्त. हो तो जिव्या देवाचो पूत आमचे सांगाताची येता. जुंय दोगो तेग म्हज्या नांवान एकठांय जाल्ले आसतीत तांचे मदें एक मन एक काळीज एक भावार्थ आसतीत तुंय हांव आसा म्हणटा. होच तो जिवो जेजू ह्या उतरांतल्यान म्हाका तुमकां मेळटा. आमच्या कुटुंबाचे समुदाय आसा कुटुंबाची ते समुदायांतल्यान म्हाका तुमकां मेळटा. ह्या देवाचें उतर आमी आयकता वाचता नियाळटा तातूंतल्यान म्हाका तुमकां मेळटा. जी उतरां कोरण्यो आमी बऱ्यो कोरण्यो बऱ्यो उतरां उलयतात तातूंतल्यान तो म्हाका मेळटा आनी ताची गोंय आमी दिता. ह्याच ते जेजूक जिवे देवाचो पूत म्हणून मानून घेवया आनी आमच्या जिविताचें समर्पण ताका करुया. आमेन. सतमंता देवाक सर्वोद्वेदार बापाक स्वर्गांनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या सुदाक आमच्या सुमया तो पवित्र आत्म्या वरवीं करपी समोलो आंकवार मारिताक जल्मलो पोंच पिलाराकार ताणें खोस सोंसले ताका सार सोडलो तो मेलो तांकां पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यातलो जिवंत जालो स्वर्गांत चडलो सर्वोद्वेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तां जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभेक भोगतांचो एकदार पालकांचे भोगसणे कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत. आमेन. ह्या सकण भावार्थान भरून आमची मागणी करुया. दोन मागण्या उपरांत आमी म्हणटल्या जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका सगळी म्हणुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आमच्या बाप साहेबान बिस्म साहेबान सगळ्या बिस्पांनी याज्ञिकांनी आपल्याक दिल्लो भावार्थ नीजपणान जियोंक आनी जिव्या जेजूक परगट करूंक तांकां कोठाय व्हड जाणवाय भलायकी दी म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. सगळे धर्म आमी सगळ्या धर्माक आमी मान दिवंक आनीक आपापलो धर्म खरेपणी जियोंक परगट करूंक सरकारान सगळी सत्या दिवंक बापाचो आदार तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आमच्या कुटुंबांत जिवोन जेजू आनी जिवो जेजूची येताय ओळखून घेवन दर कुटुंबाच्या वांगड्यान मोगान वयपासान मोक्षण दिवन भावार्थान भरून जियोंक तांकां शिकय म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. कोविड-19 पॅन्डेमीक लागून आख्खो संवसार आनी आमचें गोंय आनी भारत दुखांत आसा. असल्या वेळार आमी आमचो भावार्थ जेजूचेर उकोण दवरूंक आनीक ताच्यांतल्यान आमच्या जिविताक स्फूर्ती आपणावंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आमचे वांगडी जे परदेसांत आसात जावं कारवार जावं जमनीचेर तांकां सगल्यांक राखानी सांबाळ आनी कठीण वेळार ताच्या आदाराक पाव म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. उगीच रावून आमची खासगी मागणी करुया. सर्गीच्या मोगाल बापा ह्या आमच्या मागण्याची तुजी दोयाल नदर घाल आनी आमी मागलां तें आमकां फावो कर. आमचेर आमच्या कुटुंबाचेर आमचे फिरगोचेर दर संस्थेचेर तुजें बेसांव घाल आनी सगल्यांक आमकां भलायकेन सांबाळ. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन.
अशा बाबा भयणीनो हे आमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें सा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनांत आनी मोहिमेक आमच्या नात्यांत पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्वर मानून घेवंक. उबे रावया. सर्वेस्परा एकेच बोलये वरवीं आमकां तुजी आपणायलेली पोरजात्वें करून घेतली. दयाळपणी तुजे पवित्र सभेक एकवटांत आनी शांतीन सांबाळ. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूंक. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय वार्ताव. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक पावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा सर काळयान सोरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो निधीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवें आपल्या कोश्टा मरणा वरवीं चडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जिवनपणान जिखल्या आमा समेस्तांक जिवीत सासणाचें आपल्या मोहिमेमो स्वर्ग प्रवेशा वरवीं उगडलीं दारां स्वर्गीची. देखून दुतां भक्तां सांगाती निरंतर आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दळकाराचो सर्वेस्पर तूं स्वर्ग आनी संवसार भरल्यात तशा वैभवान उंच सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवे येता ताका जय. उंच सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण संसंगेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिशांक दिलो आनी मोडलें. हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच परीन कोण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिशांक दिली आनी मोडलें. तुमी समेस्त घेयात नातले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. विरामया. गावून बाबार्थ सगूट परगोटया.
siłą sala, Jezu novia niedolo, Jezu novia niedolo. बापा जेजूच्या मन्नाचो आनी पुनर्शिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतोल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या पाप सैबाक, फिलीप नेरी आमच्या बिस्म सैबाक आनी सगळ्या यात्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्शिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत त्या आमच्या बाबा भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागतींत मेलोल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखार मोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मारये देवाचे माये सांगातींक तिच्या पती बागेवन जुजे बागेवन दवरून दिता सांज जुजे वास आनी सोर काळी तुका मानवल्यांत ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदर आनी वैभव तुका सासणाच्या सासनाक आमेन. आमच्या सर्वंडाच्या आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयल्या मागण्या सगळी बराबर करुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळयेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरा सर वायटांतली आयच्या दिसाक आमकां निवार. दया करुण्याची विधान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वुंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वचनांत रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक आमची बोधी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासनाक. समया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूताक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबर्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जशी येतान राजवट चलयताय सासणाच्या सासनाक. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोबी आसूंक. तुमची सोबी आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराची पातकां काडटाली. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आमकां आपयल्यान तितले आमी सुभागी. सौम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुजें कास करान म्हाका भलायकी मेळटली.
सोमी आमच्या काळजांनी खास आमी ताका शेवंक जायना. वचपीक वाटेन ताका शेवंक तयार जावया. ह्या दिसा खातीर, ह्या मिसाचे भेटे खातीर, आमच्या जोड्याकल्याच्या जिविता खातीर, आमकां दिल्ल्या बावार्था खातीर देवाक आर्गां दिवया. आनी बाराबर म्हणुया, क्रिस्ताच्या ओंव्यान म्हाका पवित्र कर, क्रिस्ताचे कुडी म्हजें तारण कर, क्रिस्ताच्या रोगताक म्हाका दादोस कर, नाडय म्हाका उदकान कडवडाच्या, पवित्र गोश्टानो म्हाका गोट करात, तूं बऱ्या जेजू चितान म्हाका आय, तुज्या गायांनी तूं म्हाका लिपय, वेगळो सोडूंक कधीच दिवं नाका, वायट दुस्मानांतलो तूं म्हाका वाटाय, मरणाच्या वेळार तूं म्हाका आपय, तुजी चडशी येवंक तूं म्हाका फरमाय, भोगतां संगती तुका वाकांच्या. आमेन. प्रार्थुया. स्वर्गीच्या बापा, तुवें काकुतीन आमकां दिल्लें जेजूचें मास आनी रगत आमच्या पिळे सत्म्यांक भरपूर भलायकी दिवं आनी सगलें आमचें जिवीत तुका मानता तसलें जावच्याक आमच्या काळजाची उर्बा अदीक अदीक वाडय. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. सद्बुद्वेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपला आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हडूकार. Deva Gesù in cuore